बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज सल्मा दिवस आचरण करतल्यान सोडा समय करता फ्लोरिन डिसोजा अर्गामीस 69th बर्थडे मोडबिद्री. लिली डिसोजा थँक्स गिविंग मास बर्थडे सरी पडला. प्रज्वल मेंडोन्सा गोवा 30th बर्थडे. शामिन रोड्रिगस न्यूजीलैंड. जिल्फा मचादो मैंगलोर. रोनाल्ड क्रासा पेरमनूर बर्थडे. ओलिविया डिसूजा चूडकटे मियार. विल्सन अनिल डिसूजा किनिगोली 8th बर्थडे प्रिन्सन रोजारियो कुप्पेपदा. तशेंच कॅझरची एनिवर्सरी वेडिंग एनिवर्सरी 51st वेडिंग एनिवर्सरी इग्नेशियस आणि प्रिसिल्ला कास्टेलिनो. 23rd वेडिंग एनिवर्सरी सिप्रियन आणि वीना मोरस. 10th वेडिंग एनिवर्सरी सुरेश शांती पिरेरा मुल्की. 29th वेडिंग एनिवर्सरी एनेट आणि एरिक सिक्वेरा कुलशेखर. तशेंच 25th वेडिंग एनिवर्सरी जोसेफ सुनीता डिसोजा मणिपाल. जल्मा दिवस आचरण करची काजरच्या एनिवर्सरी आचरण करतल्या देवाचे विस्तार आशीर्वाद आम्ही मागया. या बलिदानान तांचे खातीर विशेष स्तरान आम्ही मागया. तशेंच सर्गा देव हांगासर आमकां विचारला अर्गामी सावन सेनोरा आणि रेनॉय रोड्रिगस बांदूर. रोशन सोनिया रोड्रिगस बांदूर. क्लिफर्ड आणि बबीता डिसोजा बळकुंजे. रोशनी डिसोजा अर्गामीस. हेलेन अब्रेयो अर्गामीस. पीटर फर्नांडिस पवित्रिंदीच्या मनाक अर्गामीस तान येतावन. लिगोरी डिसोजा आणि कुटुंब अर्गामीस तीर्थाळ्ळी. नॅन्सी तावरो अर्गामीस फॉर द सेफ जर्नी अब्रॉड कलत्तूर टावन. पैलो कुमगाराच्या एनिवर्सरी लेकार राजीत बँगलोर. सुझान मेंडोन्सा आणि कुटुंब कासिया. शानिल आर्विन क्वाड्रस केम्बन. प्रवीण पिरेरा ऑस्पेट. आ लेडी ऑफ फातिमा सेविनच्या मनाक जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा मुल्की. शांती मंदिरो पेरमानूर. रिशाल क्रास्ता. शेरिल आणि अँथनी पिरेरा गोवा. सांतोनीच्या मनाक लीना अल्फोन्सो काकवा मुल्की. मॅकलिन डिसूजा बाजपे. तशेंच मेरिल डिसूजा बोरिवली. प्रत्येक त्या सवां खातीर आमी मागता. बऱ्या भलायके खातीर सराव कुटुंबांच्या मुंबय टावन. बऱ्या भलायके खातीर स्टीफन सुरतकर. स्मूथ परचेज ऑफ फ्लॅट परचेज बाय रोशन मिनेजे संदेरी. ग्लेन मार्क जेरार्ड USA विजा टू USA त्या सवां खातीर आमी मागता. हेलेन अब्रेयो बऱ्या भलायके खातीर. जेरोम क्रिस्तीन आणि कुटुंब कुंबळा टावन. प्रत्येक त्या सवां खातीर. प्रिया क्वाड्रस बरें काम मेळचे खातीर ऑस्ट्रेलियांत त्या सवां खातीर मीस दिता. तशेंच आमी देवादीन जाल्ल्यान सोडास करता. देवादीन प्रकाश करूजा मणिपाल. कुटुंबांत सरलेल्या संद्यां खातीर रिना वेरोन डिसोजा पक्षिगेरे. कुटुंबांत सरलेल्या संद्यां खातीर हेलेन अब्रेयो संपिगे. ऑसवल्ड डिसोजा. प्रत्येक मीस सिस्टर वर्डा हिच्या आत्म्या खातीर बेंदूर टावन. कॉलमोन डिसोजाच्या आत्म्या खातीर बेंदूर. देवादीन जॉर्ज मेरी प्रकाश कब्राल हांच्या आत्म्या खातीर शिरवां टावन. कुटुंबांत सरलेल्या जेराल्ड पिंटो आणि कुटुंबांत सरलेल्या संद्यां खातीर शिरवां टावन. ग्रेटा पिंटो मीस दिता. तशेंच देवादीन ब्रिजिट रेगो. जेरोम रेगो. आग्नेस मिरांदा. जेरोम मिरांदा. यूजिन रेगो. पैट्रिक रेगो. बेनेडिक्ट लसरादो. कार्मिन डेसा सुरतकल. सिस्टर आग्नेस मार्टिस बंटकाल. देवादीन फ्रांसिस अलेक्स डिसोजा बांडू. बेनेडिक्टा आणि फ्रांसिस डिसोजा निर्मार्गा. कुटुंबांत सरलेल्या संद्यां खातीर स्टेला डिसोजा निडोडी. आल्बर्ट आणि एलिझाबेथ सराव मुंबय. रिचर्ड अल्वारिस मुक्का. कुटुंबांत सरलेल्या संद्यां खातीर जॉस डि सिल्वा सुरतकल. सेलिन कार्डोजा सस्थान. स्टीवन डिसोजा मुंबय. ऑक्टेवियानो पिरेरा झोरीबात गोवा. कुटुंबांत सरलेल्या संद्यां खातीर लिली मिरांदा गंगोळ्ळी. देवादीन लुईजा डिसोजा बर्थडे एनिवर्सरी. 3rd डेथ एनिवर्सरी स्टॅनली अँथनी डिकुन्ना बेंदूर. देवादीन सिस्टर जुलियन आणि कार्मेलिन फर्नांडिस कारवार.
तशेंच 14th डेथ एनिवर्सरी विल्सन सरावो आनी मथायस सरावो आनी डोडी ते सवय आमची मागणी ते समाज भेटोवन ह्या मिसाच्या बलिदानान भक्तीपणी आमी वांटो घेवया. जाऊन जमल्या आमी गौरा देवाच्या ओंडो बायन रूपांतर करून कोडी क्रिस्ताच्या भक्तेन उर्बेन आयल्या आमी जेवणा सोम्याच्या सोम्या जेजू एक पोत्या पाजान मोगाच्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताची परब आयच्या दिसा आमी भोव दबाज्यान संभ्रमता. हर एक येवकारिस्त आमकां जेजूची कूड आनी रगत दिवन आमची जिणी सर्व रितीनी देवाक मानता तसली जावन जियोंक अवकाश दिता. सर्व रितीनी म्हज्या उडासान करा म्हणलें हें येवकारिस्तीक बलिदान सर्व रितीनी जेजूच्या कुडी रक्ताचें पवित्रपण आमच्या जिवितान सदां नियाळूंक आनी तें आमच्या जिविताच्या चालींत जियोंक आयचो संभ्रम आमकां उलो दिता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, वर्त्या आशेन आनी देवाचेर आसलेल्या बरवशन आनी बावार्थान आमी हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक सांगाता जमल्या. सर्व रितीनी आमच्या जिवितान दया दाखोवचो काकुळटीन भरलेलो देव आमकां हर एका गरजांक आमी ताचे सरशीन वेताना बळ दिता, घटाय दिता आनी सर्व रितीनी आमकां जाय आसची कृपा आशिर्वादां आमचेर तो वत्ता म्हणल्यार आमी पाती येता. ताच्या किवर्त्या मापान आमच्या जिवितांत ताच्या एकल्याच पुताचो त्याग आनी सॅक्रिफीस करन सर्व रितीच्या समर्पणान आमच्या आत्मीक पोशणाक गरजेचें हाजीरपण जेजू मारिफांत आमकां पाठयलां. आनी हर एका येवकारिस्तीक बलिदाना मुखांतर आमच्या अस्कत उणेपणान भरलेल्या आनी सर्व रितीनी कश्टाक अडचल्ल्या आमच्या जिणेच्या संदिग्ध परिस्थितींनी हो येवकारिस्तांत हजर आसचो जेजू आमकां बळ दिता, आमकां घटाय दिता आनी आमची जिणी त्या कश्टा संकश्टा मदें बरवशा बरीत जावन जियोंक उलो दिता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना पवित्र रितीन वांटो घेवन देवाचेर बरवसो दवरन ताका मान होगळाप पाठोवन आमी आमचें बलिदान बवरता बरीत रितीन संभ्रमया. जेजूच्या कुडी रक्ताचें हाजीरपण पवित्र तरान आमच्या जिवितान भावार्थांत पातयेवया आनी तें संतोश बरीत काळजान स्विकार करया. जायते फावटी ह्या जेजूच्या भोव पवित्र कुडीत आनी रक्तांतय आमचें पवित्रपण दाखोवंक आनी भावार्थ उसारूंक चुकोवन पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमचें काळीज आनी मन आयतें करया. आमचे उणेपण अस्कत काय वळखून घेवन आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर,
Krista kaklut kar, somia kaklut kar, somia kaklut kar. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, कुंसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या राया सर्पद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता, सोमिया देवा, देवाचे शिळे तू संसाराचे पाप काढता आमची काकलूत कर. तू बापाच्या भुजब्यात बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. इत्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोस तू पवित्र, एकलोस तू ईश्वर, एकलोस तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, प्रार्थूया. सोम्या जेजू ख्रिस्त आमच्या सोडवणदारा तुझ्या कष्टा मरणाच्या उगडासाक हो जपानचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुझ्या मासा रक्ताच्या यज्ञा जेवणाची थान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक भरो. हे तुज्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागताव. जेजू जो बापा सुवें पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता आई ससनाच्या ससनाक. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. तोवळ मोइजेन सरेस्पराची सर उतरां आनी सर कायदे लोकांक सांगले आनी सगळ्या लोकांन एका ताळ्यान जाप दिवन म्हळें, सरेस्परान सांगिल्लीं सर उतरां आमी पाळटलीं. हांव देखून मोइजेन सरेस्पराची सर उतरां बरोवन घालीं आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें ताणें दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली आनी इस्रायलाच्या 12 कुळयांक 12 फातरांचे खांबे उबारले. उपरांत ताणें इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडले. तांणी होमबली भेटयली आनी पाड्यांक मारून सरेस्पराक शांती बली भेटयली. मोइजेन राखतांतलें अर्दें काडून एका आयदनांत घालें आनी उरलेलें अर्दें रागात वेदीचेर शिमटायलें. ताणें सल्ल्याचें पुस्तक घेतलें आनी ते लोकांक वाचून सांगलें. तांणी जाप दिवन म्हळें, जें कितें सरेस्परान सांगलां तें सगळें आमी पाळटलीं. हांव आमी ताका विधेय जातलीं. हांव उपरांत मोइजेन रागात घेतलें आनी तें लोकांचेर शिमटावन म्हळें, हें तें रगत सरेस्परान ह्या उतरा प्रमाणें तुमचे कडेन केल्ल्या सल्ल्याचें. देवाचें उतर हें.
देवाचे उपकार. सोडवणे पासो अर्गास्तु तेचे हांव उबारतलो आनी सर्वेस पोराचे नांव वाकंतलो. सोडवणे पासो अर्गास्तु तेचे हांव उबारतलो आनी सर्वेस पोराचे नांव वाकंतलो. किते हांव पाटी दिव सर्वेस पोरा ताणे म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणा पासो. सोडवून एक अर्गां दिवची कास हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाकंतलो. सोडवणे पासो अर्गास्तु तेचे उबारतलो आनी सर्वेस पोराचे नांव वाकंतलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्ताचे मरण भोव स्वादी. हांव तुजो साकर तुज्या साकरनी सोपू म्हज्यो सांकली तुवें मोडून बुडयल्यो. सोडवणे पासो अर्गास्तु तेचे उबारतलो आनी सर्वेस पोराचे नांव वाकंतलो. हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची वडवी गातलो. सर्वेस्परा केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां मुखार हांव पाळतलो. सोडवणे पासो अर्गास्तु तेचे उबारतलो आनी सर्वेस पोराचे नांव वाकंतलो. सोडवणे पासो अर्गास्तु तेचे उबारतलो आनी सर्वेस पोराचे नांव वाकंतलो. हेब्रे वांग बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, येदोळस लाभल्या बऱ्या वस्तूंचो श्रेश्ठ याजक कसो क्रिस्त आयलो आनी चड वर्त्या आनी चड संपूर्ण पवित्र स्थानांत उतरलो. हो तंबू मनशाच्या हातांनी बांदलो न्ही, निजाकी तो हे सृश्टेचोच न्ही आनी एकच फावटी भोव पवित्र स्थानांत तो भितर सरलो. सरतासतना बोकड्यांचे आनी पाडक्यांचे रगत घेवन न्ही, बगार आपलेंच रगत घेवन तो भितर सरलो आनी सासणाक बाळता ती सडवणू ताणें आमकां जोड दिली. बोकड्यांचे आनी पाडक्यांचे रगत आनी लासलेले पाडयेचो गोबर भश्ट जाल्ल्यांचेर शिमटयल्ल्या वेळार कुडीचें अशुद्धपण काडन तांकां पवित्र करूंक सक्ताच जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीकी कितली वर्ती सकत आसची ना. सासणाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाकच एक खतावीण बाली कसो देवाक भेटोवन दिलो आनी मरणादीक खरण्यांत आवन म्हणजे पातकांत आवन आमची अंतस्करणां नितळ करून जिवंत देवाच्या आराधनाक योग्य केली. ह्या पसत तो एक नव्या कराराचो मध्यस्थ. पोरण्या करारा काल आदारिल्ल्या अपराधांची ताच्या मरणा वरवीं सुटका मेळोवन देवान आपयल्यांत तांकां बसयिल्लें सासणाचें दायज
लाभच्याक तो एक वाट जालो. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. Hausto sergintam Deunai loundo, muntasomi, hovundo kata. Tosas nagdietoro. Alleluia, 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 Alleluia. सर्व स्पॉट तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. मार्का परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. बेखमीर उंड्याची परब करच्या पयल्या दिसा पास्काच्यो शिळयो मार्च्या वेळार शिस जेजू लागीं म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयार करीसे म्हणून तूं म्हणटाय. तोळ आपल्या शिसा मदल्या दोगांक ताणें अशें सांगून धाडले, शहरा भितर वसा, थंय खांदार उदकाचो कोळसो दवरून वेतलो एक मनीस तुमकां मेळटलो. ताच्या फाटल्यान वसा आनी तो भितर सरता त्या घराच्या धनियाक अशें सांगा, मेस्त्री म्हणटा, म्हज्या शिसा सांगाता पास्काचें जेवण जेवचें, म्हजें जेवणा साल खंय आसा. तवळ सगळें मांडून आयतें केल्लें एक व्हड माळयेचें साल तो तुमकां दाखयतलो. थंय तुमी आमकां जेवण तयार करा. शिस भायसन गेले आनी शहराक पावले. थंय ताणें सांगलें बरीच तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्काचें जेवण तयार केलें. ते जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो आनी अर्गां दितस तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, घेया, ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें काल्स घेतली, देवाक अर्गां दितस ती तांकां वांटली आनी ते सुमेस्त तांतलें पियेले आनी तांकां तो सांगी लागलो, हे म्हजें रगत सल्लो थीर करता तें. सुमेस्त मनशां बसत वारयलेलें सतस हांव तुमकां सांगतां, देवाच्या राज्यांत नव्यान पियेसर ह्या फुडां दाकांपळांचो रोस हांव पिवचो ना. उपरांत गीत गावन जातस ते ओलिवे दोंगराक भायर सरन गेले. देवाचे उतर. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजूच्या कुडी रक्ताची परब म्हळ्यार आमी संभ्रम सो येवकरिस्त आनी आमच्या जिविताक गरज असो एक महत्वाचो साक्रामेंत. येवकरिस्त आमकां जेजून दिल्लें एक वर्तें इनाम आनी तें आमकां आमच्या आत्मीक खाण आनी क्रिस्ती जिविताचें केंद्र जावन आसा म्हणलें सत उगडापें करता. जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताची परब आचरसीत आसतना जेजून स्वता कुडी रक्ताचें अर्पण करच्या येवकरिस्तचो मोग करूंक आनी त्या येवकरिस्तांत हांवें संभ्रमचें म्हज्या दिसपडट्या जिणेंत जियोंक उलो दिता. त्या खातीर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आपल्या स्वंत जिवाचो केदींचो मोग करूंक स्वार्थपणान लेखीन आसतना जेजून देवाच्या योजना काल ताच्या मिसावा प्रकार आपलो जीव समर्पण दिलो आनी हर एक रितीन आमची जिणी आधुनीक काळार 2000 वर्सां उपरांती आनी की अर्था बरीत आसत जाय म्हण
इरादो ताचो जावन आसलो आनी त्या खातीर हर एक येवकारीस्त आमकां जेजूच्या समर्पणाचे त्याग आनी सॅक्रिफिसाचो उगडास हाडटा. सर्व रितीने आमची जिणी उत्तीम जाय जय, भावार्थाची जाय जय, संतोषान आमी जिये जय, कष्टा संकश्टामध्ये आमकां बरवशा बणीत जिणी उदेवून येवची दिसां जय म्हणल्या उद्देशान जेजून आपलें जिवीत समर्पण केल्लें जावन आसा. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताची परब आमच्या जिविताचो एक वांटो जावंक जाय. आनी तो वांटो जाय जय जाल्यार येवकारिस्तांतय म्हजें मेतेरपण कितें आसा तें हांवें समजूंक जाय. एका गांवांत मरिया म्हणली एक प्रायस्त व्यक्ती जी येताली. एक दीस सकाळीं उठोन हातांत एक दाली आनी तातूंत एक उंडो घेवन मिसाक ती भायर सरून वेताली. हर एक दीस तिचो दिसपट्टें जिविताची चाल ती जावन आसली. सर्व रितीनी तो उंडो घेवन मिसाच्या बलिदाना वेळार तो देवाक समर्पण दिवचो आनी ताजे उपरांत भक्तीपणान आपल्या पोटाच्या बुके खातीर तो सेवचो आसलो. आनी अशें एक दीस सकाळीं उठोन तो तयार केल्लो उंडो घेवन ती वेता आसतना हिवेन आंकुडसो एक व्यक्ती तिका पळोवंक मेळटा. सर्व रितीने आपली हिव दांपोवंक आनी ती उब आपणावंक हो व्यक्ती कश्टातलो. तिका कितेंगी ताचे थंय मोवाळाय भोगता आनी आपणाच्या बोवारी पांगुरलेलो तो शेलो काडून त्या व्यक्तीक ती दिता आनी तो व्यक्ती तो पांगुरून आपले हिवान बदलेली कूड उब दिवचे बरी बदलिता. अशें ती ताका शेलो दिवन मिसाच्या बलिदानांत वांटिली जावंक आनी तो उंडो देवाक समर्पण दिवंक ती इगर्जेक वेता. इगर्जेंत कॉन्सेक्रार रीत समकत आसतना दिमी आरती पडोवन आसली. तिका कितेंगी काळजांत समाधान आनी संतोष भोगलेले बरी बोगाप उदेता. आनी हें चिंताप हो संतोष ती भोगून आसतना तिच्या बगलेक ती पळयता. हिवान आंकुडलेल्या व्यक्तीक शेलो दिवन ती आयिल्ली. तो व्यक्ती थंयसर परजळच्या धव्या वस्तुरान तिचे बगलेक दिंबी आनी आसुल्लो ती पळयता आनी तिच्या काळजांत व्हरतो संतोष भोगता आनी अजापी तिका जाता. एक सादारण व्यक्ती थंय हिवान आंकूड नासुल्लो ताका हांवें कुमोक केली आनी तो आतां हांगासर म्हज्या बगलेक परजळीत धव्या वस्तुरान प्रगट आसा म्हणलें एक संतोष तिका भोगता. मिसाचें बलिदान मुग्दोवन तो उंडो घेवन घरा ती वेता आनी तिची जिणी मुखारसून व्हरता. पूण तिच्या जिणयेंत ताचे उपरांत एक बदलावण जाता. हर एक दीस तो उंडो घेवन देवाक समर्पण दिवन ताचे उपरांत ती एकलीच तो उंडो सेवतली. तिचें मन बदलाता आनी हर एक दीस एक उंड्या कुडको गरजेवंतांक दिवंक ती प्रारंभ करता. अशें पेल्याच्या गरजांत आपली जिणी सारोवंक तिच्या जिणये चाल ती बदलिता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जेजून हेंच केलां. हर एक रितीन आमची जिणी बरवशा बरीत संतोषाची जाय जय म्हणल्या खातीर आपणाचे दयपण सांडून हर एक रितीन आमकां ताचें जिवीत समर्पण दिलां आनी मनशा रुपी हर एक रितीन आमच्या कश्टा दुखांत तो वांटेली जाता. सर्व रितीने आमच्या हर एका गरजांक तो पावता आनी आमची जिणी सर्व रितीनी ताच्या कुडी रक्तान बदलून भावार्थांत समकल्ली जिणी जावन जियोंक आपोवणें दिता. त्या खातीर जुवांवच्या वांजेलांत अध्याय 6 वाक्य 50 आनी 3 हातूंत आमी अशें वाचता. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 53. जुवांवचो वांजेल अध्याय 6 वाक्य 50 आनी 3. देखून जेजून तांकां सांगले, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशापुताचें मांस केल्ल्या करीत आनी ताचे रगत पियेल्या करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना.
तुम्ही मनशा पुताचे मांस केल्ले करीत आणि ताचे रगत पियेल्ले करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, जेजून आमकां पयल्या पावणे दिला. ताच्या मांस आनी रगत खावन आमची जिणी भावार्थाची करून घेवंक, तो जीव आमच्या जिवितांत बरोवंक आनी सर्व रितींनी ताका मानता तसली जिणी जियोंक ताणें आपयला. त्या खातीर एक क्रिस्तांव जावन हांव जियेत आसतना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां दिवचो येवकारिस्त आमच्या जिणयेचो अविभाज्य अंग जावंक जाय. तो येवकारिस्त आमकां केवल कायद्याचो जालो जाल्यार आनी आमचे थंय क्रिस्तांवपणाचो क्रिस्ती शेगूण जियेतेल्या व्यक्तीचो जीव आसचो ना. जर तर तो अविभाज्य अंग जावन म्हज्या जिवितांत हर एक दीस म्हाका बळवंत करता जाल्यार जेजूचो जीव म्हजे थंय जिवाळ जाता आनी भावार्थान क्रिस्तांवपणाचे शेगूण जियोंक म्हाका जेजू साध्य करता. त्या खातीर हर एका येवकारिस्त बलिदानांत जेजू आपणाचीच कूड आनी रगत आमकां दिता. सांकेतीक रितीन तो उंडो आनी वायन आमी वापरता, पूण तें जेजूचें मांस आनी रगत जावन बदलता आनी तें भावार्थान आमी स्विकार करता. येवकारिस्तीक बलिदानांत वांटो घेवन त्या प्रमाणे जियेल्ल्या व्यक्तीक जेजू थंय आपूण एक जावन आसा म्हणलो संतोष उमाळटा. जशें त्या व्यक्तीक, त्या मरिया म्हणल्या प्रायस्त व्यक्तीक आपल्या जिवितांत जेजूचो सांगात बगुल्लो अनुभव जालो. जिविताची चाल बदलली आनी जिणे चालींत तिणें बदलावण करून आनीकी आपली भावार्थाची जिणी अर्थाबरीत करून घेतली. तशेंच आमी क्रिस्ता थंय रुता जावचें, एकवटीत जिवीत जियोंक सोमी आमकां हर एक येवकारिस्तीक बलिदाना मुखांत उलो दिता. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, येवकारिस्तीक बलिदान आमकां देवान ताचे परजे लागीं केल्लो करार उगडासाक हाडटा. त्या सोल्ल्यांत संपूर्ण भागीदारपण आनी समर्पण आसलें. त्या सोल्ल्यांत ताचें हाजीरपण झळकतालें. त्या सोल्ल्यांत लोकांचें बरेपण आटापून आसलें. त्या सोल्ल्यांत हर एका अडखळीत हांवन बचावी दिवच्याक सोमियाचो सांगात निरंतरी आसा म्हणली खात्री आसली. त्या खातीर निर्गमन ग्रंथांतल्याचें पयलें वाचप आमी आयकलें. मोइसेन इस्रायल परजेक बली बटयलेल्या मनजातीचें रगत तांचेर शिंपडायता आसतना तो सोल्ल्याचो बांद कितें म्हणलें स्पश्ट करता. तांचे थंय विश्वासी आसुल्लो देव तांकां सर्व रितींनी गरजांक पावता. तांचे अविश्वासपण सदांनीत पयस करता आनी तांकां पवित्रपणान जियोंक उलो दिता म्हणलें. थंयसर तांच्या उगडासाक हाडचेत आसलें कृत्य तें जावन आसलें. त्या खातीर ताका प्रत्युत्तर जावन जेन्ना लोक भावार्थान जियेलो, देवाक मानता तसली जिणी जियेलो, देवाक खाल जावन जियेलो, त्या दाळा तांचे थंय प्रगती आयली, अभिवृद्धी आयली, बरेपण तांचे थंय जळकालें आनी सर्व रितींनी तांची जिणी संतोशाची जाली. जेन्ना तांणी देवाक नेगार केलो थंयसर कश्ट उदेले, अडखळी उदेले, बंदडेन ते सांपडले, सर्व रितींनी कश्ट आले. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, परत आनी परत तें शेळयेचें रगत शिंपडावन सोम्या देवान केल्ली ती सोडवण तांच्या जिवितांत उगडासा हाडूंक तांकां अवकाश करून दिवचें आसलें. त्या खातीर तो सल्लो संपूर्ण समर्पणाचें जिवीत जियोंक, आपणाचो जीव त्या देवा खातीर दिवंक तयार आसचें जिवीत जियोंक आनी कसलेय वारें वादळ येवं दी आपूण देवात हांव मेकळो जायना म्हणलो निर्धार केल्लें जिवीत जियोंक तांकां उलो दिवन आसलें. हेब्रेव घरांक बरयलेलें आयचें दुसरें पत्र. परन्या सोल्ल्याचो आनी शेळयेच्या रक्तान सर्व उणेपण धुवन काडचो उगडास करता आनी तो उगडास जेजून वारयलेल्या रक्तांत नवो सोल्लो जावन बदलला आनी आमच्या जिवितांत हर एक रितीन जेजून वारयलेलें रगत आमकां बरेपण हाड दिता म्हणलो उगडास करची उतरां थंयसर आमकां प्रगट जातात. वांजेलांत आमी जेजून केल्ल्या निमाण्या जेवणाचो
उगडास करचें घडीत वाचलें. सांकेतीक रितीन आपणाचो जीव समर्पीत करचें कशें म्हणलें जेजून उंडो आनी वायन सांकेतीक रितीन आपल्या शिसांक दिवन आपल्या जिविताचें समर्पण कशें करतलो आनी खंयच्या रितीन लोकांच्या पातकी जिवितांत बाचावी हाडतलो म्हणलें ताणें परगटलें. त्याच सुमापान हर एक येवकारिस्त मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमकां आमच्या जिवितांत बाचावी हाडटा, आमच्या जिवितांत बरेपण करता आनी आमकां हर एक रितीन देवाक मानता तसली जिणी जियोंक उलो दिता. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, येवकारिस्त आज आमकां जिविताचो प्रमुख वांटो जावंक जाय. पवित्र सभा ताच्या दस्तावेजांनी आमकां सांगता येवकारिस्त आमच्या जिविताचो उगम आनी शिखर जावन आसा. शिखर म्हळ्यार तुदी, ताचे विणे दुसरें खंयचेंय ना. त्या खातीर येवकारिस्त आमच्या क्रिस्ती जिविताचें उगम आनी शिखर जावन आसा. त्या खातीर हर एक मान हर एक गौरव म्हज्या जिवितांत येवकारिस्ता थंय आसा जाल्यार जेजूच्या कुडी रक्ताक दिवचो मान हांव खंडीत जावन दिवंक शकता. जर तर येवकारिस्तीक आचरण अर्थबरीत रितीन हांव संभ्रमिना तेन्ना जेजूच्या कुडी रक्ताच्या समर्पणाक ताच्या उतरांक मान दिवंक हांव शकना. त्या खातीर जो हांव सोवांजेल अध्याय 6 वाक्य 50 आनी 7 आमकां अशें सांगता. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 57. जो हांव सोवांजेल अध्याय 6 वाक्य 50 आनी 7. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांव जियेता आनी बापा वरवींच हांव जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. तशें जो कोण म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जियेतलो. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेजू हर एक रितीन जिवंत बापान ताका धाडला म्हणलें वळखलो, ताचें मिसांव कितें म्हणलें समजलो आनी ताजे योजना प्रकार जियेलो. त्या खातीर हर एकली आमी जेजूक स्विकार करता आसतना हर एका येवकारिस्ता मार्फत जेजूची कूड आनी रगत स्विकार करून आमची जिणी बावार्थाची कर्ण घेता आसतना ताचे वरवीं आमी जियेता म्हणलें सत स्विकार करूंक तो आमकां आज आपोवण दिता. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, म्हजें जिवीत आज सोम्यांत हांव वाळोवन येवचें जिवीत जाय. आनी जर तर सोम्यांत हांव वाळोवन येवचें जिवीत तें जाय जाल्यार येवकारिस्ता थंय म्हजें पवित्रपण आनी भावार्थ जिवाळ आसा जाय. येवकारिस्त आमकां समुदायाची जिणी जियोंक उलो दिता. हर एकली आमी येवकारिस्तीक बलिदानाद्वारे जेजूची कूड जाताव आनी ताचे थंय एकवटीत जाताव. जशें एक उंडो तयार करतना सबार दाणी तातूंत एकवटीत आसोन ती वेगवेगळीं दिसनात, तशेंच जेन्ना आमी जेजूची कूड आमच्या जिवितांत येवकारिस्ताच्या बलिदाना वेळार सेवताव आमी जेजू थंय एक जावंक जाय. थंयसर कसलोच तफावत आमकां दिसोंक नजो. थंयसर आमकां आमी जेजू तावन विंगड आसाव म्हणलें दिसोंक नजो. त्या खातीर जेन्ना हांव संपूर्ण रितीन येवकारिस्ता थंय म्हजो मान आनी गौरव पाठयता, जेन्ना हांव जेजू थंय एकवटीत जावन म्हजी जिणी जियेता, त्या दाडा म्हज्या जिवितांत जेजू जिवाळ आसचो हेरांकी झळकता. कॉन्सेक्रार केल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्ता थंय हांव एक जावंक आशेतना म्हजे थंय संवसारी संगतीक विलीन करता तो मोसोर, तो राग, हेरांची निंदा करचें, हेरांच्यो खबरो करच्यो आनी एकल्या कीळ तरान लेखचें आसूंक साध्य ना. जेन्ना हांव जेजूचे नीज हाजीरपण येवकारिस्तीक बलिदानाद्वारे म्हज्या जिवितांत अनुभव करता, तर संवसारी संगतींनी मेतेर जावन संवसारी संगतीची साल आपणावंक हांवें साध्य ना. जर तर म्हजो मान आनी गौरव येवकारिस्ता थंय आसा, जर तर म्हज्या जिवितांत खरो भावार्थ त्या येवकारिस्ता थंय आसा, तर
म्हज्या जिविताची साल आपापींच बदलाता. म्हाका आनी एकलेसो खबरो उलोवंक अवकाश आयल्यारी हांव मौन रावता. हांव म्हजें उतर थंयसर दामून धरता, कित्याक सोम्याच्या हाजीरपणाचो प्रभाव म्हज्या जिवितांत आनीक घट आसूंक जाय. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, लुकाचो वांजेल अध्याय 26 30 आनी 31 वळ आमकां अशें सांगता. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो ताणें मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. शिकोवणे वेळार आमी ह्या उतरां वयर नियाळ केलो. एम्माउसाच्या वाटेर कंगाल जावन खंतीन बेजारायेन आनी बरवसो कन्सोचो ना म्हणल्या रितीन समकोन आसच्या शिसा संगी जेजू समकता. जेजू मौन आसा आनी थोडी सवालां तांकां विचारता. आनी जेन्ना तो उंडो मोडटा आसतना तांचे दोळे उक्ते जातात आनी ते ताची वळख धरतात. मोगाळ भावन आनी भयणीन, आमचें दिसपडतें जिवीत पंत आव्हानाचें, कश्टांचें, हर एक रितीन अडचणेन भरलेलें, हेरांची निंदा करून जियेल्लें जिवीत ही आसा, हेरांच्यो खबरो करून जियेल्लें जिवीत ही आसा. पूण जेजू मौनपणी आमचे संगी समकता. ह्यो सगळ्यो संगती घेवन आमी देव तेंपलांत प्रवेश करता, मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जाता. ह्यो सगळ्यो संगती घेवन आमी येता. पूण याजक थंयसर पवित्र आल्तारीर उंडो मोडून देवाक समर्पण करता आसतना जेजूच थंयसर हाजीर आसा आनी तो उंडो मोडटा. हांव ताची वळख धरता म्हणलें म्हज्या जिवितांत बदलावण पळोवंक मेळटा गे. सगळें म्हजें उणेपण आसोनी येवकारिस्तीक बलिदानांत जेजू हाजीर आसचो म्हाका भोगता गे. जर तर तें भोगता म्हज्या जिवितांत आसलें उणेपण नपयस जाता, म्हजे दोळे उक्ते जातात आनी जेजूची वळख धरूंक जिवितांत बदलावण हाडूंक म्हाका साध्य जाता. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आज येवकारिस्त म्हज्या जिविताचो हर एक रितीन अविभाज्य अंग जावंक जाय. त्या खातीर लुकाचो वांजेल अध्याय 22 वाक्य 19 आमकां अशें सांगता. लूक चॅप्टर 22 वर्स 19. लुकाचो वांजेल अध्याय 22 वाक्य 19. उपरांत ताणें उंडो घेतलो आनी अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिवन म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ओपून दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, हर एक रितीन जेजूच्या उगडासान येवकारिस्त आचरण करूंक ताणें आमकां उलो दिला. त्या खातीर ताच्या उगडासाक आमी हर एक दीस येवकारिस्तीक बलिदानांत वांटो घेवंक जाय. ती जेजूची कूड आनी रगत समर्पिल्लें आमी आमच्या जिवितांत जियोंक जाय. सोम्यान आमच्या जिवितांत ताच्या उगडासान करूंक दिल्लो आदेश सदांनीत पाळणं, तें बलिदान परत आनी परत जिवाळ करूंक पवित्र सभा आमकां आपयता. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, जेजून आमकां हर एक रितीन ताची कूड आनी रगत आमच्या जिविताचें काण जावन दिलां. आमचें जिवीत बेसांवांनी बरोवंक हर एक अवकाश आमकां दिल्यात. त्या खातीर ही भोव पवित्र कुडी रक्ताची परब आमी आचरसीत आसतना देवाचो सांगात आमी मागया. आमच्या उणेपणान, आमच्या अस्कतकायेंत सोमी आमकां सांगात दिता, सोमी आमकां कृपा दिता आनी सोमी आमकां ताच्या आशिर्वादान भरता म्हणलें पातयेवया आनी भावार्थान आमची जिणे जियोवया. आमेन. सर्व आमी उबे रावन आमचो भावार्थ आमच्या देवाक विसारया. एकाच देवाक सतमंता सोर्पद्वेदार बापतो सर्गा आनी प्रथमेसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पुतो सर्वकाळा आदी बापा जावन जल्माला. देवा थावन देव, उजवाडा थावन उजवाड, खऱ्या देवा थावन उपजल्लो खरो देव. तो देवा थावन जल्माला, ताका रचूंक ना, बापाच्या सुसैम पासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासत आनी आमचे सडपणे पासत सर्गार थावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो
आनी आमचे पासत फोंस पिलाता खाल ताका खुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरणान सोंसले आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गात सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिब्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजबडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्रत्म्याक सत मानता ईश्वर आनी जीवदाताक तो बापा आनी पुता ताव निप जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समासारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र काथोलीक आनी धर्मदुतां वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत मानता पातकांच्या बोगसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, देव हर एक रितीन आमच्या गरजांनी पावता, हर एक रितीन ताचो सांगात आमकां दिता. तर त्याच भावार्थान आमची सगळी मागणी देवा समकार आमी दवरया. बापा पवित्र सभेचे मुखेली पापसाहेब गवळे येजकांनी धार्मीक भाव भयण्यांनी तुझ्या पुता जेजूच्या रक्ताच्या संस्कारांतल्यान बोड आनी सकत आपणावन देव परजेची सेवा करूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. या येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर आसल्या आम्हा सर्वांनी तुझ्या पुता जेजूचे मांस आनी रगत सेवन आयचे देवस्तुतेचो संदेश आमचे जिणयेंत रुता करूंक जाय आसली कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमची वैयक्तीक मागणी देवाक आमी समर्पया. सर्गेच्या आमच्या मोगाळा बापा आमी उसारलेली सगळी मागणी दयेन स्वीकार कर. तुझ्या भोव पवित्र कुडी रक्ताची परब आमी आचरीत आसतना विशेष रितीन जेजून आमच्या जिवितान केल्लें समर्पण नियाळून ताका प्रत्युत्तर जावन आमची जिणी सदांच तुका मानता तसली जावन जियोंक आमकां कृपा लाभय. हे मागणी आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमिया मारिफात. आमेन. आनी दाकांचो वाय सर्गीच्या बापा आमी तुका पेटयता. क्रिस्ताचे कुडी रक्तान वोंडो वायन बदलून जिविताचे खाण आमकां दी म्हूण पोराता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सवेस्पर मानून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या बापा तुज्या पुताची आज्ञा पाळून हो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन आमी तुका ओपून दिता. जशें जायत्या कणांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एक वायन आमी करून घेता, तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमा सुमेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर. क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. संवसार सरा पर्यंत सोडवणेचो फळ आमकां मेळच्याक जेजून आमकां आपल्या कश्टा मरणाचो उगडास घडून दवरलो. आपल्या धर्मदूतां बराबर निमाण्या जेवणाक बसलो तेन्ना जेजून करत नासलेल्या मेंढरान तुका आपणाचीच भेटवणी केली.
अशें तो जालो तुका मानता तसली संपूर्ण वाखणणीची बली ह्या वर्त्या संस्कारान तूं तुजे परजेक पोसताय आनी तिका पवित करताय. हे तरेन एकेच सुप्रितुमेच्या सगळ्या मनशा कुळाक एकाच भावार्थान तूं उजवाडायताय आनी एकाच प्रिती मोगान एकठांयताय. देखून आमी तुजे कृपेची गोडसाण साकून पुनर्जीवन जेजू सारकी जावच्याक ह्या विचित जेवणांत वांटो घेवंक लागीं सरताव. आनी आतां सर्गींच्या दुतां सांगाती प्रितुमे निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. Păvit, dărbaranțu servesc por tu. Sărgani संसार भरला तुझ्या वैभवा. उसगी तुकाचे, उसगी तुकाचे. सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय. उसगी तुका जय, उसगी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें वंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बावर्तसो गुट परगटूया. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता. तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही परगटा. तुझ्या येल्या सौम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस्त धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परदळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. हांव क्वार मरये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत
आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो वरास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या आमकां शिताव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां धाडून येवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शिळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शिळयेच्या जेवणाक आपयलेले आमी सर्व सुभागी. तुवें तुजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेवणाची वेळी तुवें उंडो मोडलो तुज्याच त्या मांसान तो बदल्लो. काळजींतलो ताका रोस रगसायसो केलो उपरांत शिसान पियेवंक दिलो. ये जेजू मोगाळा ये जेजू दयाळा ये कुर्पे सागोरा धन्या भाग्यवंता. प्रार्थुया. बापा ससनीक तुज्या दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसर मैपासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरांवर त्या सुखाची सुफळ कुणां जेजूची आमोलीक कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या आमा सोमेस्तांक तुवें बसयलेल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाची वडुकार. सोम्या मी वेता की तुझी गाता उपकारास तुझ्या अर्गां दिता. वाटेन तुझे सोडून मोगान तुझ्या रावून संदेश तुजो गाजून
आदार मागता